तिळामळ भागांतल्यान रिवणा केवणा वता आसतना इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्राउंड केबलाचें काम जे केल्लें हें अत्यंत निकृश्ट दर्जाचें आसा आनी हेका लागून सबंद रस्तो पिड्ड्यार जाल्ले कडेन आसा। सांगेचो समाजसेवक जर्वीस फर्नांडीस हांणी ह्या संबंधी मिसेस शाश्वत इलेक्ट्रॉनिक्स आनी मिसेस क्रिएटिव्ह एंटरप्रेन्युअर LLP यांचे अगेन्स्ट पुलीस कंप्लेन फायल केल्या। ह्या संबंधी चौकशी चालू आसा। रस्तो जो खणून उडयला तो अजून रिपेर करूना, तेका लागून यो वच करता आसतना लोकांक त्रास जाता। सध्या स्कूल स्टार्ट जाल्या, बसी ज्यो आसा, टू व्हिलर, कार ह्यो सगळ्यो ह्या सायडीच्यान तुंबतात, कितलेच एक्सिडंट जाता, कितले जाण जखमी जाता, हाचेर तेणें उजेड हाडलो। सरकारान कडक पावलां उबारपाची गरज आसा। सद्याक पावस सुरू आतां जाला आनी थोड्या दिसांनी मागीर परिस्थिती कितली बिकट जातली हाचेर सरकारान लक्ष घालपाची गरज आसा। अंडरग्राउंड केबलिंग हें लोकांक बऱ्या लागून की वायटाक लागून हें सुद्दां सरकारान पळोवपाची गरज आसा। आयज आमी रिवणा कोळमा ह्या रोडार आसा आनी तुमी जाणा आसतले ह्या रोडार ह्या दिसांनी एक काम चालू आसा इलेक्ट्रीक अंडरग्राउंड केबलिंगाचें आनी हें काम मार्चाचे 27 तारखेर तांकां ऑर्डर मेळिल्ली आनी तुमी जाणा आसतले पावस लागीं पावला। पावस आतां माया म्हयन्याक खंयच्याय दिसा पडोंक शकता आनी पावस आसतना हे रोड फोडप सारकें आसना। हेंच्यांनी तिळामोळ साकून हांगा तिळामोळ शिरवय त्या जंक्शनार साकून हांगा रोड आतां वाको फोडून दवरला। एक सायडीच्यान रोड फोडलो तो फोडला, रोड मदल्यान फोडून दवरला आनी आतां रोड फोडून तेजी जे ताबडतोब रिस्टेटमेंट करपाचें आसा तेंय तेंच्यांनी केलें ना। कारण एप्रील म्हयन्याक जेन्ना तूं काम चालू करता तेन्ना तुज्यान एक्सपेक्ट करूंक जायना की तूं फास्ट इतलें रिस्टेट करतलो म्हणून, कित्याक तेका डिप्रेशन आसता, तें काडप आसता। डिप्रेशना काडटा आसतना तुका वयर सकयल करता आसतना उदक घालून ती माती जिरोवपाक पडटा, तेका जायतो प्रोसेस आसता, तें जायना त्याच्या वेळार काम। आनी आयज ही जी परिस्थिती जाल्या ह्या रोडाची सामकी बिगड परिस्थिती जाल्ली आहा। हो कॉन्ट्रॅक्टर हें काम नेग्लिजंट हेणी करून दवरला। आमकां कोणाचेर पर्सनल रिवेंज ना, कोणाचेर पर्सनल एनिमिटी ना, पूण जो गांवचे लोक आहा तो इम्पॉर्टंट आसता। लोकांची सेफ्टी ही प्रायोरिटी आसता। आयज ह्या रोडार इतली कम्युटरांक त्रास जाता। स्कॉल चालू जाला, आमी पयर फाटीं दिसांनी हे सायडीच्यान येताले गेल्या त्या विकाक, तेन्ना आमी पयलें हो रोड फोडले आसतना गाडी जेन्ना आंगार येता आनी एक बापूय आपले भुरग्याक घेवन वयतालो मोटरसायकलीन, तेन्ना ती गाडी आंगार येता म्हणून तो सायडीन गेल्लो, तो सायडीन थंय पडपाचो सलवार जालो। आयज त्या दिसा सपोज त्या भुरगो तो ती बायक घेवन इनबॅलन्स जावन पडलो आनी त्या भुरग्याक जरी कितें जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसलो? ही कॉन्ट्रॅक्टराची नेग्लिजन्सी आसा। आनी हेजे बरोबर PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा तेंचीय नेग्लिजन्स आसा, कारण हेंकां हो रोड फोडपाक परमिशन दिवपूच न्हू आसलें। पूण आयज जेन्ना हांवें इन्क्वायर केलें तेन्ना म्हाका खंय तरी कळोन येयलां की एप्रिलाच्या 16 तारखेर हेंकां लेटर केल्लें काम करनाका म्हणून। त्या उपरांत मायाचे 30 तारखेर तरी आसतना हेंकां काम केलां, मायाचे 30 तारखेर तेंकां परती लेटर केलां रोड्स PWD रोड्सांतल्यान की तुजें काम आसा तें स्टॉप करून आस्ते रोड रिस्टेट कर म्हणून। पूण ही हेंच्यांनी हें काम बाद करून दवरल्या। हे आतां पावसान हो रोड आतां मदीं मदीं फातर घातल्या आनी कितें करून भोंवता। त्या फातरांचेर आयज म्हाका दिसता कोण रातची ते फातर काडना जाल्यार कोण थंय रातचो पडपाक सुद्दां शकता, कित्याक ते लोकांक आतां अदमास आसना अकस्मात थंय फातर दवरल्या म्हणून। आनी ही टोटल नेग्लिजन्सी आसा कॉन्ट्रॅक्टराची। म्हणून आमी पयर 12 तारखेर केपें पुलीस स्टेशनाचेर हे कॉन्ट्रॅक्टर कंप्लेंट अगेन्स्ट मिसेस शाश्वत इलेक्ट्रिकल JV विथ मिसेस क्रिएटिव्ह एंटरप्रेन्युअर्स LLP हेंचेर आमी कंप्लेंट फायल केल्ली आहा केपें पुलीस स्टेशनाचेर। आनी एक बरी गोश्ट म्हणल्यार हेजेर आमचो काल पंचनामा एक FIR रजिस्टर जाल्या 13 तारखेर, ही कॉपी तुमकां हांव दाखयतां। अंडर BNS 23 अंडर सेक्शन 125 हेजेर ही FIR लॉज जाल्ली आसा। सो हांव केपें पुलीस स्टेशनाचे PI आनी तेजी टीम आहा तेंची धन्यवाद म्हणटा, कारण हे जे पब्लिकाक त्रास जाता तेंची दोळे मुखार आमी हाडलें कंप्लेंट दिवन आनी तेजेर तेमी ताबडतोब एक्शन घेतलें म्हणून हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा। कारण असली जी कामां आहा ती कामां सदांच लोकांची सेफ्टी पयलीं पळोवपाक पडटा।
आणि हेज्या पयलीं बी सांग्यार 2021 असोच इश्यू जाल्लो तेन्ना आम्ही फर्स्ट मेमोरेंडम दिल्लो डेप्युटी कलेक्टराक असोच रोड सोडून गेल्ले तेन्ना. तर ही भाशेन आता ही परिस्थिती जाल्ली आहा. एका हे कॉन्ट्रॅक्टराचेर हांच्यांनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी जाता तितले बेगीन लोकांक जर त्रास जाता तेजो रिस्टेटमेंट करून घेवचो. आनी कोणूय ह्या दिसांनी ह्या रस्त्यार पडलो जाल्यार तेजे कितें जो खर्च आसा तो कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान करून घेवचे पडटले, तेजे कडल्यान अंडरटेकिंग घेवचें पडटलें गव्हर्मेंटान. आनी हेजी मुखार असली केन्ना पावस पेकता तेन्ना हे 2-3 म्हयने आसतना कोणाकूच एनओसी ना दिवची म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां.